Headlines brought to you by Panchamruta. Baina दरोड्यांतलो एकलो आरोपी पिडिताच्या दुकानाचेर करतालो काम, भितरली म्हायती दिवन दरोडो घालपाक केली मजत. डीजीपी मिडिया मुखार वास्को पुलिसांचो सत्कार. सनद फक्त 45 दिसां भितर मेळटली. नव्या वेटनरी कॉलेजीत 185 पदां भरूंक मान्यताय. 28 कायद्यात बंदखणीच्या खासती जाग्यार फायन, मंत्रिमंडळाचे निर्णय. पर्तगाळी येता 77 फूट उंच प्रभू श्रीरामाच्या मूर्तीचे अनावरण करपाक मठाच्या 550 वर्सांच्या सुवाळ्यात जातलो सहभागी. प्रधानमंत्र्याचे ट्वीट. पर्तगाळी जाता दक्षिण अयोध्या. दक्षिण गोंय जिल्हो पंचायत वेंचणुकेच्या आरक्षणाक आव्हान दिवपी याचिका हायकोर्टान न्हयकारली. आयोगान थारायिल्ल्या आरक्षणा प्रमाणूच वेंचणूक, एजीची माहिती. टेल्स ऑफ कामसूत्रा सारकेले इव्हेंट गोंयांत केन्नाच आयोजीत करपाक दिवचे नात. परवानगी बगर जायराती आउट करतल्यांचेर जातली कारवाय, मुख्यमंत्र्याची शिटकावणी. काँग्रेस पक्षान वीज खात्याक धरले धारे. लायटीचे मीटर ऍक्सेसिबल करचे म्हणून वीज खात्याचे नोटीशी उपरांत घेराव. लोकांचे पैशे लुटपाचो सरकाराचो यत्न, काँग्रेसीचो दावो.